देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक मोगाळ भावन बडिनो परत एक पुटी आयच्या नव्या दिसा ह्या सकाळींच्या वक्ता हो थोडो वेळ सोमया सांगता करसूंक ह्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्ल्या वाजता आयचो सगळो दीस सोमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया. आयचो दीस सोमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिता आसतना आयचो दीस सोमयाच्या संगतपणांत आमी जियेवया. तर जेजूको आमच्या मदें आमी स्वागत करन गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संख्यो K8 पान संख्यो 151 हिम नंबर K8 पेज नंबर 151. मुझा देवा तू सर बरो रसनार मुजो धनी खरो सगळ्या काळजा मोग तुझो हावे सदा करूंक फावो मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता मोगा देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग मुजो केलो म्हाका रोसलो म्हाका पोसलो हर एक मुजो अपराध सोसलो येम कोणांतलो येदोळ राखलो मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुझ्या रक्तान तुझ्या मांसान म्हाका पोसता व्हडा मोगान म्हजे खातीर कुर्सार मेलो सर्गांत दायजी म्हाका केलो मोगार देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. रक्ता घाम कोड्या मार काट्या मुख खुर्सा भार उगते घाई रक्ता जरी देखता जायना अनु
मोचे तुका दिता. हालेलुया Bo poi sacramentoच्या आश्रयाखाला आमी आसा जे जेजूक हर एका पुटी उंड्या रुपार आमी सेवता तसो जेजू परत एक पुटी ह्या उंड्या रुपार आमचे मदें हाजीर आसा. किर्तनकार म्हणटा एकच एक आशा म्हजी जावन आसा सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावून ताची सोबाय पळोवची. आनी आमी जाणां जेन्ना जेजू धाडलेले ते 72 जण जेजू थंय पाटी येता जेजू तांकां म्हणटा या आमी वरे विंगाड सुवातेक वचून थोडो वेळ विशय घेया. विशय कुडीसो न्हय बघा विशय आत्म्या आसो विशय सोमयाच्या संगातपणान थोडो वेळ करचोचो. आनी तेंचो मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या नव्या दिसा ह्या सकाळीच्या वक्ता हो नवो दीस आमी आरंभ करता आसतना सोमयाच्या संगातपणांत करसूंक आमी हांगा आयल्या. सोमयात हांव तें बोळ जण आयचो सगळो दीस जें कितें सोमी आमचे ठाण आशेता तें करूंक ह्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या. किर्तन 8 अशें म्हणटा सर्वेस्परा आमच्या सोम्या कितल्या वर्ते नांव तुजें सगळे पृथ्वेर मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारल्या. ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कसयल्ल्या संद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंता मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हाताच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिल्याय. सर वस्तू ताच्या पांयां तळा तुवें घाल्याय. मुगाळ भावन भयणीनो जांक पुरो आमी हांव आनी तूं ह्या मनीस देवाचे रचने पैकी भोव निमाणी रचना पूण निमाणी मात न्हय आमी भोव उत्तीम भोव मोलादीक रचना जावन आसा. सव रचने पैकी भोव उत्तीम रचना आमी जावन आसा. पूण देवान आमी निमाणी जाल्यार ताच्या सर रचनेचेर अधिकार आमकां दिल्लो आसा. ताचें एक वर्तें देणें देवान खंयचें दिलां मुगाळ भावन आनी भयणीनो. ताचे रचने पैकी भोव उत्तीम आमी रचना जावन आसा. मुगाळ भावन आनी भयणीनो देवान असल्या सर रचनेचो अधिकार आमकां ताणें दिला. पूण मनीस रचनाराक सांडून रचने फाटल्यान गेल्लो आसा. जावंक पुरो आमीच थोडे पुटी गेल्लीं आसा. पूण आमचो देव काकुळदार आमचो देव दयाळ आमी जेन्ना ताचे थंय पाटी येता तो आमकां बक्षिता. परत एक पटी तेंचो उदार म्हूण देव आमचे थंय तो दाखयता. परत त्या वाक्यांत त्याच अध्यायांत आमी वाचता बोकरे आनी गोरवां रानांतल्यो मोनजाती पर्यां आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली सागराच्या वाटांनी भोंवता तें सगळें ताच्या अधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या सोम्या कितल्या वर्ते नांव तें तुजें सगळें पृथ्वेर. तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो सर रचने सांगता सर देवदूतां सांगता आमच्या मालगड्या सांगता त्या सर्गेंच्या बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां होगलाप आमी दिवंक जाय. तांचे आराधन तांची स्तुती आमी करूंक जाय. जें कितें सर्गार निरंतर जाता त्या देवदूतांक आमची ताळे मेळोवन ह्या पृथ्वेक देवाच्या रचनेत सांगता आमची ताळे मेळोवन आमी देवाची स्तुती आराधन आमी करून आमी गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको 8 5 अंको 9 हिम नंबर H48 पेज नंबर 96. हसून गाव्या
हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या देवा बापा हर्षण गाव्या जेजू सौम्या हर्षण गाव्या पवित्रात्म्या हर्षण गाव्या त्रिएका देवा हर्षण गाव्या आम्ही देवा बापा हर्षण गाव्या जेजू सौम्या हर्षण गाव्या पवित्रात्म्या हर्षण गाव्या त्रिएका देवा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या जीवदातारा हर्षण गाव्या जीवी दिल्या हर्षण गाव्या कृपेवंता हर्षण गाव्या ससनाच्या बापा हर्षण गाव्या आम्ही जीवदातारा हर्षण गाव्या जीवी दिल्या हर्षण गाव्या कृपेवंता हर्षण गाव्या ससनाच्या बापा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या दैविक उजवाडा हर्षण गाव्या रायांच्या राया हर्षण गाव्या सताच्या आत्म्या हर्षण गाव्या सर्पोद्वेदारा हर्षण गाव्या आम्ही दैविक उजवाडा हर्षण गाव्या रायांच्या राया हर्षण गाव्या सताच्या आत्म्या हर्षण गाव्या सर्पोद्वेदारा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हालेलुया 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 पास्कांचो सगळो काळ
आमी पवित्रत्म्या विशीं नियाळ करून आयल्या जांगर पवित्रत्म्याची ती देणी पवित्रत्म्याची फळां आनी सभा संगती आमी नियाळून आयल्या आनी सगळे पेंतेकोस्ताच्या त्या वर्त्या परबेक आमी तयाराय करून आसा आनी पेंतेकोस्ताच्या परबेक भोव लक्षिल्यान आमी आज तयाराय करून आसा आनी 2-3 दीस मात उरले आनी आज पवित्रत्म्याक या त्या पेंतेकोस्ताक भोव लक्षिल्यान आमी तयाराय करता आसतना आमकां पवित्र पुस्तकाची उतरां आसात रायांचो पयलो बूक 3रो अवस्वर आमी जाणाव आमी सबार पोटीन तें आयकलां सल्मावरायान केल्लें तें मागणें जाणवायेचें सल्मावरायाचें जाणवायेचें मागणें आमी जाणाव इस्रायल प्रजेचो पयलो राय साऊल राय जावन आसलो ताच्या उपरांत दावीद आनी उपरांत दावीदाचो पूत सल्माव आनी जेन्ना सल्माव राय जावन थोड्याच दिसांनी तो गिबियोनाक देवाक बलिदान भेटोवंक म्हण त्या पर्वताक येता आनी त्या राती देव ताका स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी विचारता हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग हांवें तुका कितें जाय तें माग आनी तें तुका सगळें हांव तें दितां कित्याक सल्मावन केल्लें तें बलिदान तें आराधन देवाक मानवालें देखून देव ते राती स्वप्नांत सल्मावक दिश्टी पडटा आनी विचारता पूण आमी हर एकलें जाणाव सल्मावन कितें विचारलें ताणें ग्रेस काय विचारूं ना धन संपद ताणें विचारूं ना संवसाराची जाणवाय संवसाराची गिन्यान ताणें विचारूंक ना दुस्मानाचें जैत ताणें विचारूंक ना पूण ताणें विचारलें तितलेंच ताणें म्हळें देवा तुज्या सेवकाच्या जाग्यार तुवें म्हाका राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो जावन आसा आनी असलींच उतरां जेरेमिया प्रवाद्यान सांगलें जेन्ना देव जेरेमिया प्रवाद्याक इस्रायल प्रजेक देवाचें आपणाचें उतर परगट करूंक तो विंचून काडटा जेरेमिया म्हणटा हांव ल्हान भुरगो हांव आजुनी भुरगो तुज्या परजे मुखार एक प्रवादी जावंक हांव फावो जाल्लो न्हय जेन्ना देव इस्रायल प्रवाद्याक विंचून काडटा इस्रायल प्रवादी म्हणटा हांव मेळ्या वंटाचो मनीस हांवें कशीं तुजीं उतरां तुज्या परजेक हांवें सांगचीं मोयजेनी म्हळें तेंच सोम्या म्हाका उलोवंक कळना आनी तसलेंच उतरांनी सल्माव देवा मुखार म्हणटा हांव आजुनी भुरगो जावन आसा तुज्या परजेक इतल्या व्हडल्या परजेक मेजूंक जाय नासलें तितल्या व्हडल्या परजेक म्हज्यान सोलोवंक जायना देखून आमी वाचतां रायांचो पयलो बूक 3रो अवस्वर 9वी वळ तुजे परजेक नितीन सोलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी ताणें मागलेलें तितलेंच बऱ्या आनी वायटा मदली तपासणी करूंक जें कितें बरें आनी वायट तें जाणा जावंक आनी तुज्या परजेक सोलोवन व्हरूंक म्हाका तुजी जाणवाय तूं दी गिव मी एन अंडरस्टँडींग मायंड अँड टू एबल टू डिजर्न बिटवीन गूड अँड इवल मुखार भावनान भयणीओ जावंक पुरो आमी शिकाप जोडलेल्या बरा आमी चिंताव आमकां जाणवाय आसा पूण निजाम पळोवंक गेल्यार ती जाणवाय न्ही ती खाली गिन्यान आनी समजणी मात गिन्यान आनी समजणी आमकां आमच्या शिकपांनी मेळटा सबार बूक वाचल्यार आमकां समजणी मेळटा पूण जाणवाय आमकां संवसारी बुकांनी मेळना जाणवाय दिवची आमकां देवान मात्र देव मात्र आमकां ती जाणवाय दिवंक शकता आनी हें जावन आसा वर्तें पवित्रत्म्याचें देणें पवित्रत्मो आमकां मात्र ती जाणवाय दिवंक शकता बरें आनी वायट ताची समजणी आमकां आसा पूण त्या बऱ्या आनी वायटा मदली ती तपासणी करूंक ते फरक सोदून काडूंक ती जाणवाय आमकां दिवची ती पवित्रत्म्यान आनी हें पवित्र पुस्तकांच रुजू केल्लें आसा आमी वाचता जाणवायेचो बूक 7वो अवस्वर 7वी वळ जाणवाय देवाचें देणें जावन आसा हांवें मागलें आनी समजणी म्हाका मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देवलो देखून जाणवायचो तो आत्मो आमचे देवाचे जाल्यार ती जाणवाय आमकां जायची जाल्यार आमी सदां न्ही देवा कडेन मागोवंक आसा तर जाणवाय म्हळ्यार कितें पवित्र पुस्तक तेच अध्यायांत आमी वाचता 22 वाक्य जाणवायचो बूक 7वो अवस्वर 22वी वळ जाणवायक एक आत्मो आसा तो आत्मो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम जिनसवार सूक्ष्म सुटसुडीत तीक्ष्ण निर्मळ नितळ अखंड दयाळ आनी की सबार संगती आसा जाणवाय म्हळ्यार हे सगळे गूण हे सगळे शेगूण आटापून आसात आनी ती सासणीक उजवाडाचें प्रतिबिंब जावन आसा देखून जर तर हे सगळे गूण शेगूण आमचे थंय आसा जाल्यार आमकां जाणवाय आसा म्हूण कळी जाता आनी जर तर हे कांय असले गूण आमचे थंय नात असले शेगूण आमचे थंय नात आमी जाणवायची मनशां म्हणूंक आमी फावो न्ही तर मुखार भावनान बीन ती जाणवाय आमकां पवित्र आत्म्यान दिवची देखून आमी पवित्र त्या जाणवायक एका स्त्रीयेक सरी केल्लें जावन होसेया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता देवा आनी इस्रायल
परजे मदलो तो संबंध एका स्त्रियेक या लग्नाक तो सरी केल्लो जावन आसा. तशेंच जाणवायक एका स्त्रियेक सरी केल्लो जावन आसा. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा जाणवायक तुजी सांगातीन जावन तूं घे. आनी सांव पावलो आमकां हेंच कळीत करता. कोरींतकारां बरयल्लें पयलें पत्र पयलो अवस्वर 20 आनी 34 वोळ तो म्हणटा जुदेवांक आनी हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी जाणवाय. तर जाणवाय म्हळ्यार कांय वाऱ्यार आसचें ती सकत न्ही बघा. जाणवाय क्रिस्तस जावन आसा आमची जाणवाय. जर तर आमी क्रिस्ताक नेस्तांव क्रिस्ताक आमी वळखतांव जाल्यार क्रिस्तान सांगल्या प्रमाणे आमी जियेतांव जाल्यार क्रिस्ताच्या संगातपणान आमी जियेतांव जाल्यार आमकां जाणवाय आसा म्हूण जाली. कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र 2 अवस्वर 3 वोळ परत आमकां सांगता क्रिस्ता थंय सर्व जाणवायेचें आनी समजणेचें भंडार लिपोवन आसा. देखून क्रिस्तस आमची समजणी क्रिस्तस आमची गिन्यान क्रिस्तस आमची जाणवाय वय जाल्यार आमी क्रिस्ताक नेसोंक आसा. क्रिस्ता सांगाता आमी जियोंक आसा. तर ही जाणवाय आमकां मेळची कशी मोगाळ भावनांनी. खाली मागल्यार आमकां मेळना. खंडी जावन आमकां मागल्यार ती मेळटा पूण तितलेंच केल्यार आमकां ती जाणवाय पावना. आनी जर तर खरी जाणवाय आमकां मेळाची जाल्यार भोव गरजेचे अशी आमी वाचता लुकाचो वांजेलो 2 अवस्वर 50 आनी पयली आनी 50 आनी 2 वोळ. हें घडीत जावन आसा जेजू देवाळांत भायर पडचें तें घडीत. आमी जाणां जेजू देवाळांत भायर पडलो सो मोरी आनी जुजे जेजूक सोदूंक वतात. आनी जेन्ना जेजू तांकां मेळटा मोरी म्हणटा पुता तुवें आमकां कित्याक अशें केलें. आनी जेजू म्हणटा हांवें कितें म्हज्या बापाच्या घरा आसचें तुमकां कळीत ना गे. जांगपुरो जेजून ती उतरां त्या वेळार सांगली पूण थोड्याच वेळांनी जांगपुरो ताका बरें दिसूंक ना. ताका बेजार जालें. जांगपुरो हांवें म्हज्या आवयक दुखोवन उजो आसलें हांवें म्हज्या बापायक दुखोवन उजो आसलें. जांगपुरो ताका तें दूख भोगलें. पूण ताचें एक वर्तें गरजेचें घडीत आमी वाचता लुकाचो वांजेल 2 अवस्वर 50 आनी पयली आनी 2 वोळ. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जेजू तांचे संगता नजरेताक पाटी आयलो आनी तांकां काल जावन जियेलो. जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. हें भोव गरजेचें मुखार भावनान बीन. जर तर आमकां ही देवाची जाणवाय आमकां जायची जाल्यार आमी देवाक आमच्या वडिलांक आमी सदांच काल जावन जियोंक. जेजू देवाचो पूत जाल्यारय तो तांचे संगता नजरेता पाटी आयलो आनी तांकां काल जावन जियेलो. देवाक आनी ताच्या आवय बापायक तो मानवून जियेलो आनी त्या देखून तो जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. जर तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाल्यार आमी पळयता मोगाळ भावन भयणो हर एका वर्सा ह्या दिसान दीस आमी प्रायेन वाडटा. संवसाराच्या गिन्यानीन संवसाराच्या समजणान आमी वाडटा पूण देवाची जाणवाय आमचे थंय ना. कित्याक आमी देवाकय काल जावन जियेना आमच्या वडिलांकय आमी मनान लेखिना. तर मोगाळ भावनान भयणो आमकां ही देवाची जाणवाय जायजे. पवित्रत्मेचें वर्तें देणें आमकां हर एकल्यांक आमकां जायजें. तर पयलें जावन आसा आमी देवाक काल जावंक आसा आमच्या वडिलांक काल जावंक आसा वडिलांक आमी मनान लेखोंक आसा. तर मोगाळ भावनान भयणीनो आमचे दोनी हात आमच्या काळजा मुखार आमी उक्ते दवरया. तो जाणवायेचो ओत्मो गिन्यानाचो ओत्मो समजुणेचो ओत्मो पवित्र ओत्मो सगळ्या जाणवायेचो सगळ्या देण्याचो सगळ्या फळांचो तो भंडार जावन आसा. जेन्ना आमी खरेपणी मागता आमकां ताच्या आत्म्यान भरता आमकां ताच्या सक्तेन तो भरता. आमच्या हर एकल्यांचें मागणें हेंच जावं दी. हे पवित्र आत्म्या आमचे हितून देवोनी कृपेच्या आत्म्या आमकां तुज्या जाणवायेन तूं भर आमकां तुज्या आत्म्यान भर आमकां तुज्या गिन्यानेन तूं भर. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा सागरा सर्गीच्या रसनारा
जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक म्हज्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा जाणवायेन तुझ्या बरमोनाक म्हज्या कृपेन बर म्हाका दिव तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा भावार्थ गुणकर दुबाव पयसकर वायटा वेगनांतले सदांच तूं निवा भावार्थ गुणकर दुबाव पयसकर वायटा वेगनांतले सदांच तूं निवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा वर्णूक तुका दिभास म्हाका तुझे तावन केदी पयस करिनाका वर्णूक तुका दिभास म्हाका तुझे तावन केदी पयस करिनाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक आमकां समय तयार करया. आयच्या मिसाचें ते सवा ह्या पुरी आसात. जल्म दिसा संदर्भियर गामीस येता लॉरन्स डिसोजा मँगलोरू, सिस्टर सविता लुईस जर्मनी, स्टॅनी आयवन फेर्नांडीस बायकुला, कॅरन डिसिल्वा बोरोवली, जॉयलन डिमेल्लो, जॉन्सन पिंटो निडोडी, पास्कल डेसा मुंबई, वियोन आनी वियाना. लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भियर गामीस येता आयवन आनी शाले डिसोजा मुल्की, लॉरन्स आनी वायले डिसोजा काटीपळ्ळा, अल्फोन्स डिसोजा मुंबई, फेलिक्स आनी सीमा सल्डाना पलिमार. मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासून तर गामीस येता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोना कुवैट, जुलियट लुईस उडुपी, वर्नन ईडिथ मर्लिन पिंटो दुबय शंकरपुरा,
ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ಮಿನೇಜಸ್ आणि कुटुंब ಡೆಲ್ಲಿ, ವೀರಾ ಕ್ಲಾರಾ ಡಿಸೋಜ ಮಡಿಕೇರಿ, ರೇವನ್ ಜೋಯಲ್ ಡಿಸೋಜ ತೊಕ್ಕೋಟು, ಕ್ಯಾರಲ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ವಲೆನ್ಸಿಯಾ. ಖಾಸಗಿ ಇರಾದ್यांपासून तो मिसिता वेरिना पिंटो मंगळूरू दुबय, जेसिंता मिनेजस कुवैट. सरिल्ले आमच्या भाव भयणी-पासून मिसा देवादीन चित्तरंजन डिकोस्ता मुल्की, घरच्या आल्मा पुलगोंदूतल्या आत्म्या-पासून मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट, देवादीन प्रभाकर पावर मारोल, पुलगोंदूतल्या आत्म्या-पासून मिसिता नोरिन फेर्नांडीस आणि कुटुंब बचपे, घरच्या आल्मा-पासून मिसिता जॉर्ज सिल्विया येयाडी, देवादीन कार्मिन डी अल्मेडा मंगळूर, देवादीन अलेक्स आणि हिल्डा बरेटो ताने, देवादीन मेरी मोरा सिदाकट्टे, देवादीन मायकल हेराल्ड कॅस्टेलिनो शिरवा, देवादीन क्रिस्टीन पिरेरा मुंबई, देवादीन भगवान तुकाराम दोमसे मुंबई, देवादीन कॅथरीन डिसोजा मैसूर, देवादीन लिडिया रस्किना फळनीर, देवादीन मेरी आणि निकोलस डिमेलो बॅरिन, देवादीन रॉल्फ पत्राओ नीरमार्गा, देवादीन लिओ आणि जॉर्ज मतायस, देवादीन गिल्बर्ट आणि ॲलिस पिंटो पेजार, देवादीन जेसिंता वाज, घरच्या आल्मा-पासून मिसिता तेरेजा मेंडोन्सा कालातूर, देवादीन रिशू दोंबिवली, देवादीन लूसी क्रास्ता पडील, देवादीन एलिझा फेर्नांडीस, देवादीन डेनिस लोबो मडिकेरी, घरच्या आल्मा-पासून मिसिता जेनिसा डिसोजा, देवादीन चित्तरंजन डिकोस्ता मुल्की, देवादीन मॅग्दलिन सिक्वेरा मंगळूर, घरच्या आल्मा-पासून मिसिता जेनेसा डिसोजा ब्रह्मावर, देवादीन थॉमस डिसोजा जिहुतारा आणि देवादीन सेलिन मार्टिस मुंबई. ह्या असो ते सांगता आमच्या खासगी इराद्यांपासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. धडपारांच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गाता, काळजांत दिन वाजता. सेवेच्या स्पिरिता सोम्या काळजां आमची पेट, मोवाळ तुझ्या मोगा सोम्या जिनी आमची नेट. दडबारांच्या सर्वे स्पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गाता, काळजांत दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. युक्रिस्ताच्या मेसा बोवरे एकठांय जाल्या आसता आयची लितुर्जी आमकां सुमयातय एक जावन जियोंक उलो दिता. आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, बापा जशें आमी एक जावन आसा तशें तेय एक जावं. जेजूचे शिशी जेजू सांगता एक जावं म्हणलें जेजूचें मागणें जावन आसा. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या वेदी भोंवती आमी आयल्या आसता जेजू आमचे तावनी हेंस आशेता की आमी सुमयातय आमी देवातय एक जावं जियोंक. जावंक पुरो आमकां सबार अवकाश लाभले आसात, पूण ते आमी होगडावन घेतल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसणें मागोवन आमी सच्या बलिदानांत पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकां आमी आयती करया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगेम सदां सांवका मुरी सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थून मागता. सर्वपदुदा देव आमची काकूळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट, सोमिया काकूळट,
Krista kakutkan, Krista kakutkan, Sumia kakutkan, Sumia kakutkan. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्र आत्मा आपल्या देण्यानी आमकां भरू. तांच्या बळान तुका मानतात असलें नवें मोन तो आमचे भितर वचूं आनी तुजी खुशी पळोवंक आमकां आयतींग करूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससना. Amen. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ जो देवाने पावलाचे अपराध मानूंक निज कारण कितें जावेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोदून लायलो आनी प्रधान याजकाची आनी सगळी सनातनी सभाची जमत आपयजे म्हूण हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाडून ताचे हुजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सदुसेव आनी फरिसेव नांवाचे दोन वेगवेगळे पक्ष आसात म्हूण बरें करून जाण आसून पावलो सनेद्रीन सभे लागीं हे बरी व्हडल्या ताल्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फरिसेव आनी फरिसेवाच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो म्हाका भरवंसो आसा देखून म्हाका हांगा तकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणले बरा फरिसेवा आनी सदुसेवा मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या संध्या मदें दोन पंगड जाले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फरिसेवांचे पक्ष तरे शास्त्री उठले आनी वाद म्हणून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशांते आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयले जावेत अशें तांचे मदले विवाद निर्वण जावन येतालो. हे पळोवन पावलाक ते कांय पपसून तीर करून उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देवून वचून पावलाक तांचे मदले बलात्कार काडून आनी कोट्या भितर शबीत हाडूंक आपल्या शिष्यांक ताणें फरमायले. उपरांतल्या राती सुमयान पावलाक जे बगलेक उबे रावन ताका सांगलें, देर गे, जशें जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिलाय तशेंच रोमांत तुवें म्हाका साक्ष दी जाय. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. श्लोक. संभाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांबाळ दर तूं म्हाका म्हज्या देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सर्वेस्पा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजें धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवण पात्र, म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचता. रातींचे प्रमाण म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडास हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हज्या उजव्याशी आसा तर म्हाका कितेंच उलोवचो ना. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. देखून म्हजें काळेज उल्हासता, म्हजो आत्मो दोदोसकायेन उमालता. म्हजी कोड लेगून समजकायेन जियेता, कित्याक तूं म्हाका पातालांत सोडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक
कुडान देखूंक दिमचो नाय. श्लोक संबंद तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजवांत ससनाक सूख. श्लोक समान देव तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. समी म्हणटा ते सर एक जावं. तूं म्हजें तें आनी हांव तुजें तें एक जावन असले बरी ते आमचें तें एक जावं असो. अशें तुवें म्हाका धरलेलो म्हूण संवसार समजतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासो तूं मात्र हांव मागिना. बगार हांचें उतर आयकोन म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागतां. बापा ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजें थंय हांव तुजें थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचें थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सतमनचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली तेच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जें म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जिवितान घडिल्ल्या एका घडिताक लागून सावल आसलो पावल जावन बदलता. क्रिस्तांवांक येदोळ मुसळ कश्ट येतलो त्या एका घडिताक लागून एका दर्शनाक लागून आतां क्रिस्ता खातीरच कश्ट सोसूंक तो तयार जाता. आनी हें जावन आसा जिवीत सांव पावलाचें. क्रिस्तांवांक येदोळ कश्ट येतलो आतां क्रिस्ता खातीरच आपणाचो जीव दिवंक तो तयार जाता. आनी जर तर सांव पावलाच्या जिवितान आमी नदर घाली आमी पळयता गोड्या तावन पडुल्लोस तो देवाचें दर्शन पळयता. ताच्या उपरांत ताचें सगळें जिवीत तो बदलता आनी ताच्या उपरांत सगळें ताचें मिसांव आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत वा ताच्या उपरांत ताणें बरयल्ल्या त्या पत्रांत. आनी हर एका ताच्या जिविताच्या घडयेंत त्या घडिता उपरांत तो क्रिस्ता खातीर मरोंक तयार आसलो. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी तेंच आयकलें क्रिस्ता खातीर तो साक्ष दिवंक तयार जाता. आनी माणी उतरां त्या घडिता उपरांत सोमी जेजू ताका राती स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी म्हणटा धैर्य घे. जशें जेरुजलेमांत साक्ष दिली तशेंच रोमांत तुवें साक्ष दिवंक जाय. सांव पावलाक धैर्य खंय तावन मेळ्ळें. कित्या खातीर सोम्याक जीव दिवंक सोम्या खातीर आपणाचो जीव दिवंक तो तयार जालो. आमी पळयता शिसांत थंय येदोळ भिवकुरे जावन नासले जुदेवांच्या बियान दारां दांबून ते भितर बसले पूण पवित्र तांचे वयर देवलो ते धैर्यादीक जाता. आनी हें सगळें तांकां साध्य जालें कित्याक सोमयाच्या त्या एकवटांत सोमयाच्या त्या संगातपणांत ते जियोंक शकले. देखून सोमयात हांव तें भोळ सोमयात हांव तें धैर्य तांकां फावो जालें. आनी तेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू बापा सरशी वेच्या पयलें ते एक मागणें करता. शिसां खातीर तो मागता बापा जशें हांव तुजें थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचे थंय एक जावं. म्हजें थंय एक जावं म्हणून ताणें ते आमचे थंय म्हळ्यार त्या त्रिएका देवा थंय ते एक जावं. आनी हेंच मागणें जेजू निरंतरे सर्गात आमचे पासो तो मागोवन आसा.
तो आमचो देवा आनी मनशा मदलो तो मध्य देखून निरंतरी आमचे पासो तो मागता जशें बाप आनी पूत वा तो त्रिएक देव एक जावन आसा तशेंच आमी त्या त्रिएका देवा थंय एक जावंक जाय आनी जर जेन्ना आमी देवाच्या संगातपणांत एकवटांत आमी जियेता आमकां तसलेंच तें धैर्य मेळटा तें भोळ मेळटा सोम्या खातीर आमी साक्ष दिवंक केदेंकस पाटी सरचें ना आनी तेंच आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें भोव अपुरबायेचें किर्तन सगळो विवर आमी आयकलो तो आनी आयचो श्लोक जावन आसलो सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला मुगाळ भावनून भिन्न हा सगळो संवसार हो कंगाल जाता आसतना ही पिडा आमच्या दारा बागलार येता आसतना आयल्या आसता आमकांय ती मारेकार पिडा केदाळा लागतली गी म्हणलें बे आमकां येता आसतना आज जावं दी आमची हिंस उतरां सांबाळ दर तूं देवा म्हाका कित्याक तुजेर हांव पातयेलां पिडा येवं दी ह्या येनासतना रावं दी मुगाळ भावनून भयणीनो ते आमचेर हुंदून आमची जागृतकाय आमी करची उरलें हें सगळें आमी देवाचेर सांडचें पूण आमी केदींकस विश्वास सांडचो न्ही आमचो भावार्थ आमचो बरवोसो आमचो विश्वास त्या देवाचेर जेन्ना आमचो भावार्थ आमच्या सुमयाचेर आमी दवरता कितेंय आमकां लागूं आमी केदींक आमी खंयच्याच संगतीक भिवचें ना जावं दी आमचें मागणें हेंच सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां Abba Baba Sargincha Gevundo Geva Tamasan Kristacha Beamkam Bodlu Undya Vaina Sangi Bapa जीवनामचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरें खंयचे आमकां नाका आबा बाबा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा रक्तामासा Kristacha te amka bodlu म्हज्या भाव भयण म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नित्य पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जिजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तुवें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवान जावं मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गा सोडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोशाच्या आनादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, povit, povit darbaraso serves potum Sargani somsa borla tuja vaibhava Om sargi tuka jai jai Sarves porache navi eta taka jai Om sargi tuka jai jai Om sargi tuka jai jai बापा करुसो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस मरण ससूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची
तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराची ही रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोतें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भवार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पोवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटो पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवानपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मर्य देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजेती सोपती, भगेवन धर्मदत्ता आनी सवकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरवोशा नत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखांतांतली वाटय. कित्याक राजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे रुचीक म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. जीविताको भरकूर पेसागोर वंदन ये क्रिस्ता. स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोड्या काळजान मुझ्या.
अत्रेगच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुम सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां सजर आसाय म्हणून पातयेता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्वोत्तम प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां तुमच्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका पळय सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मेची तुमच्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तुमच्या काळजान आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरतां तुका वेंगून जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता तें संपूर्ण एक कोटी जाता जेजू तुजे तावन केदीं कसं हांवें जेजू दिता हांव कितें कसं हांवें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सर जावं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सर्गा गेल्ल्या पूण गोवा उंड्याच्या आनी दाकांसोऱ्यांच्या रुपान आमचें काण पिवान जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला ताचे वरवीं सर्गींचे जाणवायेन आमी भरूं आनी आमकां नवो जीव आनी घटाय मेळूं अशें पवित्र आत्म्याची सगळीं देणी सुभामपणान घेवच्याक आमी आयतींच जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपल्या आशिर्वादां घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडोपकार ಎನ್ ಏಕ್ ಪಾನ್ಸಂಕೋ 182 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 182 ओलो तुका मारता मी मोगाळ माये कष्टां दुखांत आमचे व्हडशे काय काळजामची अर्पिता सर्गी राणये पाव तुझ्या भुरग्यांक हरिये घडये जिनीन बापाची तुवें खुशी पाळली हरी एक मेटांनी ताका कालती जाली क्रिस्ता सोम्याची सेवा सदांच करून ताच्या व्हडा मोगान माये तुजी येली ओलो तुका मारतावा मोगाळ माये कष्टां दुखांत आमचे व्हडशे काय काळजामची अर्पिता सर्गी राणे पाव तुझ्या भुरग्यांक हरिये घडये पाव तुझ्या भुरग्यांक हरिये घडये पाव तुझ्या भुरग्यांक हरिये घडये मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.